बारीकशी एक कोणाची कंप्लेन येयली, बारीकशी एक कंप्लेन बेसी त्या जाग्यार वाळपयच्या पीएन येवन आमचो जो होंडाचो एक लोकप्रतिनिधी आसा, माजी सरपंच आणि विद्यमान पंच जो 25 वर्सां पंच आसा होंडा पंचायतीक, ताका ना कितें विचारता होंडा आउटपोस्टार भितर घेवन बुरश्यो गाळी सवल्या आनी मारल्या, बुरश्यो गाळी, आनी ताका तेणी चोर करप्ट अशें म्हटलां. येवन अचानक ताका आनी एक आमचो सागर नायक म्हणून होंडा तिस्कवयलो भुरगो, दोगांयकूय विनाकारण मारलेले आसा आनी तेणी सारको कायदो हातीन घेतलेलो आसा. ताका तेणी जो पळय कायदो हातीन घेतला तो आमकां एका वरा भितर ह्या सरकारान ताका सस्पेंड करूंक जाय. कित्याक आयज एक लोकप्रतिनिधीक जर तो असो मारता जाल्यार सामान्य जनतेचें कितें? सामान्य जनतेक पुलीस स्टेशनार येवपाक भियातले लोक. हे बेश्टे आफोवन हाडटा. PSI सांगता बेश्टे 2 मनीस उलोवंक येया म्हणून. PSI ती सायडीक रावता आनी तिच्या फुड्यान सगळे PC आसा, हवालदार आसा, PSI आसा, हांगा आसा, आतां ती भितर आसा. तिच्या फुड्यान PI ताका सिवील येयल्लो, ड्रेस सुद्दां ना, येवन डायरेक्ट अटॅक, गाळी सोंग लागल्यो बुरश्यो. जर 1 वरा भितर जर ताका जर सस्पेंड केलो ना जाल्यार आमी हांगासून हालचे ना आनी आमी हांगा हो बंद असोच दवरतले. कंप्लेन कितें म्हणून आसलेली? तेजी कंप्लेन कोणीक तरी एक ट्रान्सफर ट्रक हाडयला आनी आपणाक तापयलो अशें म्हणून कितें आमकांच खबर ना. हांगा आमी येवन आउटपोस्टार विचारले की कितें कंप्लेन आहा, ते म्हणटा आउटपोस्टार आमकां खबर ना. कंप्लेन कितें खबर आहा ती PIक खबर आहा. कित्याक तो थंयसून वाळपयसून हांगा स्पेशल मारूंक येयल्लो, नाल्यार गरजूच ना न्हू. तेंच्यांनी सांगूंक जाय आसलें हांगासून ताका वाळपय हाडा, पेनान कर न्हू कितें आसा तें. तुजो कायदो तुका दवरला कित्याक? लोकांचें रक्षण करपाक. तुजो कायदो तुका खबर आसा ते पेनान, हातीन न्हू, मारूंक न्हू. आनी कोणायकूय मारता. एक वराची डेडलायन आमची, ताका सस्पेंड करूंक जाय म्हणजे सस्पेंड करूंक जाय.